Electronics. To deepen value addition in the consumer electronics sector, I propose to exempt basic customs duty on specified parts used in the manufacture of microwave ovens. आज आम्ही भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते हांगा आम्ही लायव्ह स्ट्रिमींग केल्लें आनी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी हे बजेट आम्ही पळयलें. सगळ्या वर्साच्या बजेटा प्रमाणे हें बजेट विकसीत भारत हाका आधार धरून केल्लें आसा. आमच्या प्रायम मिनिस्टरान जे स्वप्न दाखयलां विकसीत भारताचें ताका आधार धरून हे सगळे बजेट केल्लें आसा. आनी हातूंत मेन फोकस केला म्हणजे तो युवा, आमचे फार्मर्स, आमचे महिला आनी गरीब कल्याण म्हणजे 4 विशय धरून हे केल्ले आसा. आनी प्रत्येक सेक्टरान प्रत्येक गोष्टीचेर तांणी भर दिल्लो आसा. गोंयांक ह्या बजेटान खुबश्यो गोष्टी मेळिल्ल्यो आसा. तातूंत भितर आमची नवी जी डिस्ट्रिक्ट आसा कुशावती डिस्ट्रिक्ट ताका चड फंडींग मेळून ते बरें वर्कींग जावचें आनी आमच्या गोंयान भितर वर्कींग बरें जावचे खातीर ताका फंडींग केल्लें आसा. सॉयल इरोजना खातीर म्हणजे आमचो सगळो भाग हो कोस्ट लायनीचो भाग आसा. सो सॉयल इरोजन जाता नाजाल्यार क्लायमेटी खातीर खुबश्यो गोष्टी तांणी केल्ल्यो आसा. मँग्रुव्ज आमचे सांबाळपा खातीर एडिशनल म्हणजे अरावंड 600 कोटी आमकां दिल्ले आसा. हाज्याय भायर म्हणजे खंय तरी इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो जावचो, रस्ते बरे जावचे तांच्याय खातीर केल्ले आसा. बूस्ट चड दिला म्हणटा तो एक रेल्वेजाचेर, हेल्थाचेर, एड्युकेशन, स्कूल्स आनी बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर करप ताजेरूय दिल्ले आसा. जॉब्स क्रिएशन थ्रू MSMEs आनी मॅन्युफॅक्चर युनिट्स हाजेरूय भर दिल्लो आसा. म्हणजे ओवरऑल पळोवपाक गेलें जाल्यार हे पुराय बजेट म्हणजे अश्यो खुबश्यो गोष्टी टॅक्स स्लॅब्स कमी केल्ले आसा. सामान्य मनशाक आधार धरून म्हणजे सामान्य मनशाचो सगळ्यांक विचार करून म्हाका दिसता इवन टॅक्स स्लॅब्स जावं नाल्यार खंयचीय गोश्ट जावं हाजो आधार म्हाका दिसता सामान्य मनीस आनी मिडल क्लास ह्या दोनूय क्लासांक धरून केल्लो आसा. आनी अश्यो खुबश्यो गोष्टी ह्या सरकारान म्हणजे ह्या युनियन बजेटान आमकां दिसले. डिफेन्स फोर्सिसा खातीर एडिशनल तांकां म्हणजे पोस्ट सिंदूर जातकूच तांकां एडिशनल म्हणजे अरावंड 60.8 लाख करोड म्हणजे अरावंड 8 लाख कोटी रुपया अशें तांकां एलोकेशन तांकां केल्लें आसा. अश्यो खुबश्यो गोष्टी म्हणजे हे सगळे पळोवपाक गेले जाल्यार एकूच आधार धरिल्लो आसा की 2047 विकसीत भारत कसो जातलो आनी विकसीत भारत करपा खातीर एक सिस्टमॅटीक प्लॅन्ड डेव्हलपमेंट आमी जसो म्हणटा प्लॅन्ड एप्रोच कसो म्हणटा तसो हो सरकारान घेतिल्लो आसा. आनी वेगळ्यो म्हणजे दिव्यांगा खातीर म्हणजे प्रत्येक गोश्टीचेर बारीक हें केलें. आमी एकदां पळयता की लिम्स पसून आमी जे जांकां नासता तांकां चड मेळचें आनी बरें मेळचें त्या खातीर तांकां मॅन्युफॅक्चर युनिट्सांक चड तांचेर भर दिल्लो आसा. म्हणजे दिव्यांग पसून खंय फाटीं उरचें न्ही, दिव्यांग पसून मेन स्ट्रीम आमच्या सोसायटी भितर येवचें ताजेर भर दिल्लो आसा. अश्यो खुबश्यो गोष्टी म्हणजे आज आमी बजेट पळयता आसतना एकदां इतली बरें दिसतालें की सरकारान असो एकूय सेक्टर म्हणजे एड्युकेशन धरून, स्पोर्ट्स धरून, रेल्वेज धरून, हॉस्पिटल धरून, एड्युकेशन धरून बाकीचे सगळे म्हणजे रस्ते बिस्ते बरे जावचे ह्या खातीर पुराय भर दिल्लो आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता हो बजेट जो आसा हो ऑल इन्क्लुजीव बजेट आसा. सगळ्यांक सांबाळून घेवन केल्लो बजेट आसा. सामान्य मनशाक टॅक्साचे बेनिफीट कशे जातले, नवो एक्ट येता तातूंत भितर टॅक्स कसो सिम्प्लिफाय जाला, ताजे बेनिफीट आमच्या लोकांक सामान्य मनशाक कशें जातले हे सगळ्यो गोष्टी म्हाका दिसता हाजेर सरकारान भर दिल्लो आसा. गोंया खातीर स्पेशली ताणें 2-3 तुमकां हांवें गोश्टी सांगल्यो जशें कुशावती खातीर एक्स्ट्रा फंडींग दिल्लें आसा. आमचे कोस्ट लायन आशिल्ल्या कारणान ती कोस्ट लायन कशी प्रिजर्व करप, आमचे सॉयल इरोजन जावचें न्ही, आमचे मँग्रोव्ज जे आसा ते प्रिजर्व कशे जावचे हाज्या खातीर एक्स्ट्रा फंडींग दिल्लें आसा. आमी आयर्न ओर म्हणजे आमचो हें आसा तो मायनींग हें आशिल्लो सो लो ग्रेड आयर्न ओर जो आसा ताजेर इन्सेंटिव्स दिवन ताजें प्रोडक्शन सारकें जावचें आनी तातूंतसूनय फायदो जावचो हें केल्लें आसा. आज आमची इन्कम टॅक्स डेडलायन जी 31 डिसेंबर आसताली ती 31 मार्च पर्यंत व्हेल्या. अश्यो खुबश्यो गोश्टी म्हाका दिसता आमच्या वित्त मंत्रीन दिल्ल्यो आसा आनी हें सगळें दाखोवन दिता की हें बजेट एक ग्रोथ ओरिएंटेड बजेट आसा. म्हणजे ग्रोथ जेन्ना एका खंयच्याय कंट्रीचो जाता तेन्ना वेगळ्यो सेक्टर्स वेगळे डिफेन्स जावं खंयचेय जावं तांकां सगळ्यांक सांबाळून घेवन म्हणजे सामान्य मनीस, युवा, महिला ह्या सगळ्यांक घेवन हें केल्लें आसा. भुरग्यां खातीर स्टेम हॉस्टेल्स तांणी उगडपाचो निर्णय घेतला. प्रत्येक जिल्ल्यांत स्टेम हॉस्टेल्स महिलां खातीर स्टेम हॉस्टेल्स घेतिल्ले आसा. म्हणजे प्रत्येक गोश्ट म्हणजे तुमी एकूय गोश्ट अशी हें जायना की आमी कितें चुकलें म्हणूं शकता.
मोटर एक्सिडेंट जाता ताजेर पसून इन्कम टॅक्स लागचो न्ही जी मोटर एक्सिडेंट कोणाकूय जाता आनी तातूंत भितर तांकां जे कंपेन्सेशन मेळटा ताजेर टॅक्स रिलीफ दिल्लो आसा अश्यो खुबश्यो गोश्टी हातूंत केल्ल्यो आसा त्या खातीर म्हाका दिसता एक बरो बजेट आज आमच्या वित्त मंत्रीन प्रेजेंट केल्लो आसा ग्रोथ ओरिएंटेड बजेट आसा आनी म्हाका डेफिनेटली आशा आसा की हो बजेट म्हणजे सगळे चेंबर ऑफ कॉमर्स जावं सगळे भारतीय हाका एक्सेप्ट म्हणजे मोठ्या हातून हें करतले बरें म्हणटलेच डेफिनेटली आनी त्या खातीर आज आमी जेन्ना पळयताले तेन्ना आमकांय सगळ्या कार्यकर्त्यांकूय नाल्यार आनी जे थोडे लोक आमचे हांगा थोडे CAs आशिल्ले तांणी बी हाजेर खूब बरी प्रतिक्रिया दिल्या आनी त्या खातीर हो बरो बजेट असो म्हाका दिसता ग्रोथ ओरिएंटेड बजेट असो दिसता.